नमस्कार. सत्तरी तालुक्या खातीर हें आसा जिल्लो वार्तापत्र. बरोवन धाडपी राजेश वजरीकार, वाचपी राजश्री कामत. रवींद्र भवन सांखळी आनी गोवा कोंकणी अकादमी हांच्या जोड पालवान 27 नोव्हेंबराक एका दिसाचें कोंकणी नाट्य संमेलन आयोजीत केलें. एक दीस चलपी ह्या नाट्य संमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आशिल्ले. तांच्या सांगातान गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष पूर्णानंदचारी, रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार, सांखळी नगरपालिकेची नगराध्यक्ष सिद्धी पोरोब आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या संमेलनात हालींच सांखळी रवींद्र भवनात जाल्ल्या पयल्या कोंकणी नाट्य महोत्सवांतल्या नाट्य संस्थांचे प्रतिनिधी हजर आशिल्ले. ह्या नाट्य संमेलनात कोंकणी नाट्यां कडेन संबंदीत गजालींचेर चर्चासत्र परिसंवाद जालो. सांखळेच्या सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस हायस्कूल तशेंच गोंय सरकाराचे कला आनी संस्कृती खातें हांचे जोड पालवान सांखळेच्या रवींद्र भवनात स्पॉटलायट ही सांस्कृतीक कार्यावळ हालींच जाली. सांखळेच्या रवींद्र भवनाच्या श्री मनोहर बुआ शिरगांवकर सभाघरात जाल्ल्या ह्या सांस्कृतीक कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हजर आशिल्ले. हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी तरेकवार सांस्कृतीक कार्यावळी सादर केल्यो. ह्या कार्यावळीत दिवचल तशेंच सत्तरी म्हालांतल्या शाळांच्या विद्यार्थ्यांनी आपली कला सादर केली. ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की खेळ, अभ्यास आनी संस्कार हांचो योग्य ताळमेळ साधून विद्यार्थ्यांनी आपली सर्वांगीण उदरगत करपाक जाय आनी स्वताच्या उदरगती बरोबरूच समाजा खातीर आपलें योगदान दिवपा खातीर काम करपाक जाय. सगळ्या दिवचलकारांची ग्रामदेवता श्री शांतादुर्गा देवीचो वर्सुकी नवसंमार उत्सव 24 नोव्हेंबराक विंगड धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींनी मनयलो. ह्या निमतान गांवकारवाडो हांगा ग्रामस्थ गांवकार मंडळी तशेंच बाजारकार मंडळीच्या वतीन नवसंमार निमतान विंगड धार्मीक सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. देवी शांतादुर्गा देवीची पालखी दिवचलच्या दरेक घराक भेट दिवपा खातीर वेली. नवसंमाराच्या निमतान युवा गायक कलाकार, राजयोग धुरी आनी हेर गायक कलाकारांची गायनांची मैफल जाली. 25 नोव्हेंबराक उत्सवाची सांगता जाली. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये, मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी देवी शांतादुर्गा देवीचे दर्शन घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मार्गदर्शनाखाला गोंय सरकार काम करीत आसा. हरवळे गांवांत सौंदर्यीकरण करपा खातीर सरकार प्रयत्न करता. हरवळे रुद्रेश्वर देवस्थान परिसराचे सौंदर्यीकरण जालें ताचे उपरांत पर्यावरण, रोजगार, आर्थीक, सामाजीक नदरेंतल्यान गांवाचो विकास जातलो. स्थानिकांक स्वयंरोजगाराच्यो संदी उपलब्ध जाले उपरांत पर्यटक वाडटले. सध्या गोंयांत व्हड प्रमाणांत उदरगत जावपाक सुरवात जाल्या. येवपी काळांत गोंयाक पुराय नदरेंतल्यान एक आदर्श राज्य करपा खातीर सरकार बांदील आसा अशें मत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. हरवळे सांखळे हांगा श्री रुद्रेश्वर देवस्थान तशेंच हरवळे धबधबो आनी सरभोंवतणच्या वातावरणाच्या सौंदर्यीकरण कामाच्या बुन्यादी फादर बसोवपाच्या सुवाळ्यात ते उलयताले. ह्या वेळार तांचे बरोबर केंद्रीय मंत्री तशेंच उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, देवस्थानाचे अध्यक्ष यशवंत माडकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. अत्यंत म्हत्वाकांक्षी असो हो प्रकल्प पुराय जाल्या उपरांत हरवळे गांवाक स्वताची अशी एक वेगळी ओळख निर्माण जातली आनी चडांत चड पर्यटक ह्या भागात येवन देव रुद्रेश्वराचे दर्शन घेतले अशें मत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. ह्या वेळार भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आनी हेर मानेस्तांची उलोवपां जालीं. दिवचल नगरपालिका वाठारांत भायलीपेट ह्या प्रभागात उदरगत कामांचो बुन्यादी फातर बसोवपाचो सुवाळो जालो. ह्या सुवाळ्याक दिवचल मतदारसंघाचे आमदार चंद्रकांत शेटये, दिवचल नगरपालिकेची नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार, थळावे नगरसेवक अनिकेत चणेकार, उपनगराध्यक्ष दीपा पॉळ आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. भायलीपेट हांगा फुटपाथ, गटार तशेंच हेर उदरगतीच्या कामांचो बुन्यादी फातर आमदारांनी बसयलो. दिवचल मतदारसंघाक उदरगतीच्या बाबतीत गोंयांतलो एक आदर्श मतदारसंघ करपा खातीर आपूण आमदार ह्या नात्यान बांदील आसा अशें आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटे हांणी सांगलें. मये मतदारसंघातल्या चिमुलवाडा मये हांगा नवीन रस्त्याच्या हॉट मिक्सिंग कामाचो शुभारंभ मयेचे थळावे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या हस्तुकी 24 नोव्हेंबराक जालो. ह्या वेळार जिल्लो पंचायत वांगडी शंकर चोडणकार, मये ग्रामपंचायत सरपंच वासुदेव गांवकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. आपल्या मये मतदारसंघाक गोंयांतलो एक आदर्श मतदारसंघ करपा खातीर आमदार ह्या नात्यान आपूण सदांच बांदील आसा अशें मत आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सांगलें. जिल्लो पंचायत वांगडी शंकर चोडणकार हांणी मतदारसंघाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर जिल्लो पंचायत वांगडी ह्या नात्यान आपूण आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या आदारान सदांच वावुरता आनी मुखार लेगीत वावुरतलो अशें म्हळें. रवींद्र भवन सांखळी आनी गोवा कोंकणी अकादमी हांच्या जोड पालवान आयोजीत पयली दिवचल आनी सत्तरी तालुका मर्यादीत कोंकणी नाट्य सर्त 28 नोव्हेंबराक सोंपता. ह्या नाट्य सर्तींत वट्ट 18 कोंकणी नाटकां सादर जालीं. आनी इतल्यान हे सत्तरी तालुकाचे बरोवन धाडिल्लें जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.